गुळे काणकोणा शिगमो चालू जालो। कितलीशीच फामिली दोंगराळ वाठारांत एकठांय येवन पारंपारीक विधी करतात। सुमार 500 जाणांनी हे उत्सवाक सुरवात केली। पळयात काय शिगम्याचे खीण। माझे नाव बाबू वेळी, आम्ही अंगुळ्या म्हणटा। आमगे शिगमे उत्सव आम्ही आयतारा तोणी मारली। आमगे तीन वाडे आसा गुळ्यांक, तिनूय वाड्यांचे लोक आमचे वेळी सगळे घरान घर सांगपावचे आसा त्या आयतार दीस। आनी त्या दीस सगळे आमचे दोन गांवकार आनी वेळीप आमी ह्या मांडार पयलीं एकठांय जाता। आनी वेळीप आमगेलो गांवकार आमगेलो विचारता, आमी गुरू शिमकरिया बरें म्हणटा तेन्ना आमी सगळे हय म्हणटा। आनी मागीर गुरू वेळीप आमगेलो तोणी करपाक वयता, म्हणजे आमगे तोणया लांकडाक बरी हाडल्या वयता। वेळीप तोणी करून भितर आमगे गुरवे पुरसा हितून वाज जोत पेटयता, थिंच्यान उळगती पुरसा हाडटा, गुरवे पुरसा वाज पेटयता आनी सगळ्यांक तो मांडार येता आनी सगळ्यांक यो म्हणटा तो। सगळे आमी गांवकार वेळीप आमी सगळे एकटेन जावन मांडार येता आनी थिंगा आमी घरान दिता जेव्हा सांगणी करता, सांगणी करून तोणी वांटून सांगणी करता आनी एक गुरू चौरंग म्हणटा। नमन घाल गुरू नमन घालतरी आमी सगळ्यांनी चौरंग म्हणप। म्हाजें नांव गणेश बियो गांवकर, हांव गुळ्याचो श्री पयलीं गुरूक वंदन करता। आनी आमचो हो शिगमोत्सव गुळ्याचो हो दर शेकड्यांनी वर्स हो चालू आसलो, पारंपारीक शिगमोत्सव चालू आसलो। जो शिगमोत्सव आतां तुमी सगळ्यांनी पळयल्लो आसा की ज्या शिगम्याक आमचे जो शिगमो आमचो मालजी पुनव जालें तेन्ना स्टार्ट जाता आनी आयज आमच्या दसमीक आमी मेळ काडटा। मालजी पुनेक जो शिगमोत्सव म्हळ्यार स्टार्ट जाता कसो, जे भुरग्यांक आमकां जे आमचे जे जाणटे आसा ते शेतांक खूट मारून आमी त्या भुरग्यांक शिकयता आनी ती ट्राय घेता। आनी आज जेन्ना शिवरात्री जाता, शिवरात्री जाली की मागीर आमचो एक आयतार उरता। आयताराक आमचे जे आतां सुरवात जाता तशें नमन घालता आनी त्या नमन घालें की आमची शुद्ध आज दसमी जाता। दशमीक आमी आमचो जो पारंपारीक जो मेळ आसा तो भायर काडटा आनी जो मेळ भायर काडटा आसतरीक आमची जी काही बंधन आसा ती बंधन म्हणल्यार अशी, ज्या मांडार जे येता तांकां प्रत्येक गड्याक जे आसा हातांक तोणी उरपाक जाय, कमरेक लुंगोटी म्हणल्यार दोतोर उरपाक जाय, माथ्याक आमचे जे पुगडी उरपाक जाय। आनी एक दुसरें बंधन म्हणल्यार आमचे जो 4 दीस शिगमो चलता, 4 दिसांक जेन्ना आमी मांडा वयल्यान जेन्ना भायर सरता तेन्ना प्रत्येक कोणी एकट्यान पांयां चप्पल घालनासतना ते 4 दीस आमी जे गांव फेरप वयता, आसाळे उजाडे न्हये जे आमचे करवें बी जे घावणकरी वयता हेवटेन बारश्यां वयता, जे पांयांक चप्पल घालनासतना 4 दिसां आनी 4 दिसांक आमी वॅज म्हळ्यार एकट्यान नॉन वॅज खायना, सामको फुल्ल वॅज आनी अनवाळी रावचें पडटा ह्या शिगम्याक। आनी हो आमचो शेकड्यांनी आमचो जाणटेल्यांनी जी परंपरा आसा ती आयज पर्यंत आमी जी टिकोवन दवरली आसा आनी हेजे फुडें बी आमी ती अशीच टिकोवन दवरतली।
गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक.